आमकां सगळ्यांकी मरी म्हळ्यार मस्त मोग वय मग सगळ्यांकी प्रत्येक जावन कॅथलीक चर्च मरयेक मस्त मान करता. हे मान करचे आमी गरजेचे जावन आसा. कित्याक स्त्री आमी करून ती सदैव मन देवाचे उतर सांगता. हांवें सांगचे न्हय, देवाचे उतर सांगता. वय आज जेजूच्या रक्ता वरवीं आमी सगळीं सदैव जाल्या, आमी सगळीं भागी जाल्या. पूण मरी मात्र जे पयल्याच देवान एक विशेष रितीन तिका विंचून काडला. आज आमी कितें करीचे, ह्या मरये बरी जावंक शिकाचे. आमी कॅथलिकांचे एक मिस्टेक म्हळ्यार प्रॉब्लेम म्हळ्यार आमी कितें करता, तेर्स म्हण केला वय मग तेर्स कित्याक केला तातूंत आमी पळयल्यार मिस्तेर नियाळ करूंक आसा. ते मिस्तेर जेजू विशयांत शिकयता. मुद्दाम कितले मिस्तेर आसात, मिस्ट्रीस ऑफ रोजरी कितले आसात, 20 आसात. ते 20 कोणा विशयांत उलयतात, संतोषाचे. पहिले संतोषाचे मिस्तेर, दुसरे दुखीचे मिस्तेर, उजवाड्याचे मिस्तेर लास्टाक, आनी एक आनंदाचे मिस्तेर. तुमच्या अंतरून कशें सांगता म्हाका कळना. संतोषाचे मिस्तेर म्हळ्यार जेजू कशें जल्मता, जेजूची चरित्रा कशी सुरू जाता म्हणून आमकां शिकयतात. वय मग सगळ्यात मिस्टेक म्हळ्यार कितें करतात म्हळ्यार खाली नामान मरये मात्र आमी सांगून आमचे काम आमी मुक्तीता. वय मग हांवें सगळ्या जाणांनी तेर्स करचे पळयला. नमान मरे करपाक लागले सगळे कितें सांगता, जेजू तितलेंच. वय की न्हय, तांकां न्हू त्या खातीर तांकां न्हू कांय देवाक महिमा मेळना मोगाचे न्हू. देखून थोडे फावटी राग येता. थोडे दिसाचे आमकां सगळ्या दिसाचे तुमी मरयेक विरोध आसात की तुमी तेर्स करतात की म्हणून. हांव त्या खातीर म्हाका सांगूंक जाय, तेर्स म्हळ्यार जाय की कितें. तेर्स म्हळ्यार कित्याक आमी करचें मागणें आसा न्हय, हेरांक एक एट्रॅक्शन करचें. वय मग हेरांक एट्रॅक्शन करतना कोणायकी खंयच्याय विरोध येना. तेर्स केल्लो कित्याक म्हळ्यार आमच्या मालगड्यांनी त्या वेळार जावन पुरो तांकां चड शिकप नासलें. पूण देवा सांगता तांकां एक संबंध आसलो. तांणी कितें केलें, फस्ट संतोषाचे मिस्तेर म्हळ्यार जेजू कशें जल्मता. पवित्र पुस्तकांत कितें सगळें आसा, जेजू मरयेक पयले देवदूत दिश्टीक पडटा तशें संतोषाच्या मिस्तेरांत ते सगळें बरयलां. वय मग कोण आमी कळीत वत्त घेना आसल्या. संतोषाचे 5 मिस्तेर कळीत आसात की पयले मरयेक बडवो आंज बडवो खबर हाडटा. म्हळ्यार पवित्र पुस्तकांत आसा. म्हळ्यार संतोषाच्या मिस्तेरान कितें नियाळ करचें म्हळ्यार जेजू कशें जल्मता मरयेचे द्वारे म्हणून आमी संतोषाच्या मिस्तेर थंयसर जेजू विशयांत आमी नियाळ करचे खातीर ती हिस्ट्री थंयसर संतोषाच्या मिस्तेरांत आसा. वय मग आमी कितें करता, आमकां मिस्तेर कळीत आसतना आमी ते सोन्न सोडटा. खाली एक दानामान मरे मात्र सांगता आनी आमी चिंता आमचे मागणें जालें म्हण. वय मग वय की न्हय, आमी कशें चिंता. खाली तितलें सांगल्या तक्षण ताका अर्थ आसना. कित्याक थोड्यांचे मागणें कशें आसता, कुटुंबाचे मागणें म्हळ्यार एक सिरियल आसा, मदें एक 5 मिनटां एडवर्टायज आसा. त्या एडवर्टायजा भितर आमचो हो तेर्स मुग्धाचे मोगाचे न्हू. वय की न्हय, तुमकां एक्सपिरियन्स आसतले. तुमचे एक्सपिरियन्स आज हांव सांगून आसा. त्या वेळार ते मागणें जाता की ते मागणें जायना मोगाचे न्हू. देखून आज लोक कितें म्हणटा, तुमी तेर्स करतात तुमी देवाक पातये ना. तुमी कित्याक आमी तशें दाखोवन दिलां. कित्याक म्हळ्यार जेजूक थंय सोन्न सोडलां, जेजूचे मिस्तेर आमी थंय सोन्न सोडल्यात. खाली नामान मरये सांगून आमी मूग दिता मोगाचे न्हू. दुखीचे मिस्तेर कितें उलयतात, जेजूच्या कश्टा विशीं नियाळ करतात. आमी कितें करीचे, पयले मिस्तेर आमी नियाळ करीचे. ताका जाय आसलें देवाचें उतर काडीचे. आयो जेजू कसो, जेजूक कशें जरबदांनी मारले, जेजूक कशें माथ्यार मुकुट दवरलो, जेजू कशें मारलें तें सगळें आमी नियाळ केल्यार मात्र तूं तेर्स जाता मोगाचे न्हू. तशेंच आनंदाचे मिस्तेर कितें करतात, जेजूच्या जिवंतपणा विशयांत, पुनर्जिवंतपणा विशयांत थंयसर शिकयतात. आतांच्या उपरांत आतां
उदकाचे मिस्तेरी आसात ते जेजूच्या स्नाना विशयंत स्नानीक जावन कशें परगडटा हाचे विशयन आमकां शिकयतात वय त्या खातीर आमी कितें करता ओके मलकड्यांनी कितें केलां ते दळ्यात आमकां प्रेज एंड वर्शीप करूंक कळीत नातल्यान देवाचें उतर वाचून थंयसर पवित्र पुस्तक नातुल्लो देखून तांणी कितें केलां जे कितें तांणी आयकलां जेजू विशयंत ते नियाळ करच्याक आनी त्या वेळार कित्याक तेर्स आयलो म्हळ्यार मरिये जेजूच्या काळार कितें केलें जेजून केलें पयले अजाप खंयचें तें काना शहरांत थंयसर उदक आसलें वायन कटेलें त्या दिसांनी सुदैवांच्या काळार वायन म्हळ्यार मस्त इम्पॉर्टंट म्हळ्यार वायन जर तर ना जाल्यार त्या लोकांची मर्याद वता त्या लोकांक इन्सल्ट जाता मोगाच्यान आनी त्या वेळार थंयसर मरयेक कळटा की थंयसर वायन मुद्दला त्या खातीर ती जेजूचेर संपूर्ण फाती येता मोगाच्यान जेजूचेर कितलें संपूर्ण फाती येता तिणें ते दळमासर कितें जेजून अजाप केल्ली पवित्र पुस्तकांत आसलें गे ना पयले काना शहरांतलें लग्न पूण मरिये सयत इतलो व्हडलो गुण म्हळ्यार ती देवाचेर ह्या जेजूचेर संपूर्ण तिणें भरोसो दवरलो थंयसर वायन मुद्दताना जेजू मरी कितें सांगता तिका देवाचे जेजूचेर एक पातयेने म्हजो पूत कितें तरी करूंक शकता म्हणटा आनी ते जेजू लागीं सांगता पुता थंयसर वायन मूक जाला तूं कितें तरी कर देखून जेजू सांगता म्हजो वेळ येवंक ना म्हणटा तरी मरी कितें करता थंयसर धैर्यान सांगता कोणा कडेन शिसां कडेन वसा जेजू कितें सांगता तें करा पळयलें मग ती पातयेन आमचें हें आसाचें कशें मरयेन दोळ्यांनी पळोवंक ना आपणाचो पूत जेजू क्रिस्त एक दीस कितें जावंक पावता तिका कळीत नासलें मोगाच्यान आनी तिणें दोळ्यांनी पळयना तरी संपूर्ण भरोसो ती जेजूवेर घालता आनी शिसांक धैर्यान कितें सांगता तो कितें सांगता तें करा म्हणटा मोगाच्यान आनी त्या वेळार थंयसर जेजू सांगता उदक भरूंक पळय सगळ्यांक आमकां ती काणी कळीत आसा त्या खातीर त्या वेळार थंयसर लोकांक कळटा मरिये जावन कितें जालें थंयसर त्या काजराच्या माटवांत मरियाद उरली त्या खातीर त्या लोकांक मरिये वयर मस्त मोग जालो मस्त मान करूंक तांणी सुरू केलें मोगाच्यान पूण आज आमकां आनी तुमकां सगळी नॉलेज आसा वय देवाचें उतर आसा कितें करचें म्हणून आमकां कळीत आसा आमी तें करच्या बदलाक आमकां आमच्या लोकांक कितें सगळें नामके वाचते म्हळ्यार मागणें केला म्हण आमकां मात्र आमी समाधान करच्या खातीर कितें करता वो तेर्स करना 10 मिनटां भितर मूग दिता मोगाच्यान हे मागणें खंडीत जायना मोगाच्यान मागणें म्हळ्यार देवा वाट आमी संबंध दवरचे देवा वाट आमी केन्ना संबंध दवरता थंयसर मरी आसता की ना मरी थंयसर आसता त्या खातीर आमी मरयेक फावो तो मान मेळचे जाल्यार आमी फावो ते रितीन कशें ती शिसांक सांगता जेजून सांगले बरी करा म्हणल्या बरी आमी तशेंच करूंक आसा मोगाच्यान त्या खातीर मरयेन कितें केलें संपूर्ण जेजू वयर भरोसो दवरलो वय तिणें पळयलें गे आमी ते चिंतीचे आमी कितें करता काना शहरांत लग्न वाचलें उदक आसलें वायट जालें देवा म्हज्या जिणेंत ती अजाप कर इतलेंच आमी म्हणटा वय आमी थंय नियाळ करीचे आमी चिंतीचे हांगासर कांय अजाप मरयेन पळोवंक ना मरी एक आमच्या बरी सदांचे बरी जेजू सांगता लग्नाक इन्विटेशन आयलें आमकां इन्विटेशन आयलें पूण तिणें कितें केलें थंय कितें उणेपण आसा पळय तिचें काळीज कशें आसा तिचें काळीज हांव आनी म्हजो पूत खावन जेवण पाटी वता म्हणून तिणें चिंतूंक ना थंयसर कितें उणेपण आसा तिचें काळीज थंयसर पळोवनूच आसा मोगाच्यान तिणें थंयसर तिका एक जबाबदार आसली आमी कितें करीचें आमचे थंय ती एक जबाबदार आसाची आनी आमी कितें करीचें वय हो जेजू खंडीत करूंक शकता तो भरवोसो तो बबर्क आमचे थंय आसाचे मोगाच्यान हो जावन आसा मरयेचो व्हडलो गुण समजता गे आमी उलोवचें समजता गे एक वेळार हांव तुमकां कितें सांगता कित्याक आज आमचें मागणें आयकना कित्याक आमकां मागणें म्हळ्यार कितें आमकां कळीत ना
आम्ही आमकां कशें जाय तशें करता. समजता गे आमी हांव सांगना थेट्स आमी करीचे पूण थेट्स करच्या पयले आमी कितें करीचे सांगा कितें करीचे. ते मिस्तेर आसा न्ही पळय कोणाय की मिस्तेर कळीत ना वय मग मिस्तेर कळीत नासतना आमी थेट्स करचे ते सगळे व्यर्थ जावन आसा मोगाचें ते कांयच फायद्याक पडना. मरयेक आमी मान मेळटा म्हणून चिंतचे नाका कित्याक आमी आमचे काम मात्र मुक्तिता मागणे म्हळ्यार देवाचे काम न्ही. मागणे म्हळ्यार जेजू सांगता संबंध दवरचो जेजू विशयंत नियाळ करचे. त्या खातीर तेच करच्या पयलीं आमी कितें करीचे थंयसर जेजू विशयंत कितें बरयलां जेजू कसो जल्मालो जेजू मरयेद्वारे कशें आयलो कशें केलें तें सगळें आमी एक एका दिसा नियाळ कर जेजू विशयंत आमी नियाळ कर न्हू आमी नमन बरी म्हळ्यार मरयेक मान दिवयेत मोगाचें आमी तें पुरें करिनासतना काली कितें करता लगीन मरये आमचे खातीर विनंती कर. हें पुरें कितें दाखयता म्हळ्यार आमकां जेजूचें आयकोंक नाका वय मग आमकां जेजूचें आयकोंक नाका. आमी थंयसर जेजूची सांग कितें म्हळ्यार कितें जेजू सांगता तें करा म्हळ्यार आमकां तें करूंक नाका. आमकां कितें करूंक जाय मरये कडेन म्हळ्यार मरये तूं कर आमचे खातीर. तिणें कशें जिणी जियेली मोगाचेर आमी वाचया लुकाच्या वांजेलांत फर्स्ट अध्यायांत. कोणाय कडेन बायबल आसा गे सिस्टर which one yours is English? इंग्लिश. लुकाच्या वांजेलांत आवाज म्हजो आयकता मू समजता मू न्हीद येता गे कित्याक थोडे फावटी आमकां करेक्ट कळाचे आमी कितें करता. आमचे मागणे कित्याक आयकना आमकां सारकें कळीत आसा तें मोगाचें. हांगासर लुकाच्या वांजेलांत पयल्या अध्यायांत आमी 30 वाचल्यार 34 मरी देवत लागीं म्हणाले हें घडचें कशें हांव आजुनी अवकवर देवदूतान तिका साप दिली पवित्र आत्मा तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजेर सवळी घालतले देखून तुजे तावन जल्माच्या भुरग्याक भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणटले. मोगाचें हांगासर कितें जाता मरयेक देवदूत थंयसर दिश्टीक पडोवन सांगता तूं गर्भस्थ जाताय पवित्र. थंयसर मरयेक कितें जालें एंगेजमेंट जाल्लें लग्न जाल्लें गे मरयेचें लग्न जाल्लें गे मरयेचें लग्न जावना खाली मरयेचें एंगेजमेंट जाल्लें. जर आमी मरयेची आनी किल्ले हिस्ट्री पळयता जाल्यार मरयेचे आवय बापूय कोण अन्ना आनी जोखीम ही मस्त देव भिरांतीची मनशां जावन आसली. ही नाझरेतांत जियेतली नाझरेत म्हळ्यार गांवांत जियेतली आनी थंयसर ती मस्त ग्रेस्त जावन आसली आनी पूण तांकां भुरगीं नातली. मरी जल्माच्या पयले 16 वर्सां तांकां भुरगीं नातली. ताणें कितें केलें अन्नान आनी जोखीमान ते हिस्ट्री सांगता आमी इल्लेशें हिस्ट्री म्हळ्यार गुगलांत आमी वाचल्यार जोखीम मरयेचो डॅडी कितें करतालो डेजर्टाक वतालो. डेजर्ट म्हळ्यार मरुभुमी. डेजर्ट कितें म्हणटात मरुभुमी डेजर्ट अरण्यांत म्हळ्यार एक सुऱ्या जाग्यार वतलो कित्याक मागणे करूंक आमकां एक भुरगें जायचें म्हणून घरा अन्ना खाली करतली ती मागणे करतली आनी दोगांय मागणे करून एक दीस सांगता येतना तांकां मरी जल्माक मोगाचें नांव. तशें जाल्यार मरी मागणे दोगांय आवय बापूय मागणे करतली. केदळा आवय बापूय मागणे करून भुरग्यांक जल्म दितात मोगाचें न्हू. केदळा ते भुरगें कशें आसता एक देवाक मानवाचें भुरगें जावन जल्मता. हिस्ट्री सांगता चरित्र सांगता मरी त्या रितीन जल्माली आनी मरी 6 म्हयन्याची आसतनाच चलोवंक शिकले म्हणटा देवाचे हिस्ट्रींत चरित्रांत आमी वाचल्यार थंयसर सांगता 6 म्हयने आसतनाच मरी चलोवंक शिकली. मरयेक देवान एक विशेष रितीन ती
आमकां आशिर्वादीत केल्ले मोगाच्यान आनी केदळा मरी ल्हान प्राय म्हळ्यार मरी एक 12-13 वर्सां उपरांत तिची दोगां आवय बापूय मरतात आनी त्या वेळार थंयसर कितें जाता मरी एक ताणें पयल्यानच 3 वर्साचे मरी 3 वर्साचे भुरगें आसतनाच ताणें देवाक भेटोवन दिलें म्हळ्यार तांकां देवातून मेळिल्लें तें भुरगें देवाक ताणें भेटोवन दिलें आनी तशें जाल्यार 3 वर्साचे भुरगें तांव मरी खंय आसतली देव टेंपलांत आसतली आमी जाल्यार दिवंक रेडी आसा आमच्या भुरग्यांक 3 वर्साच्या बायशाक सोडून आतां 25 वर्सां जाल्यार आमी आमच्या भुरग्यांक हुस्क्यारीक दवरता वय हांगासर जोखीम आनी आनी कितें करता 3 वर्साच्या भुरग्यांक देवाळाक दितात मोगाच्यान आनी भुरगें थंयसर व्हड जाता आनी मरी ल्हान आसतनाच ल्हान म्हाका करेक्ट उडे आसना 11 वर्सां उपरांत तिची आवय बापूय मरतात ताच्या उपरांत संपूर्ण भुरग्याची जबाबदारी थंयसर देवाळांत आसल्या ते एजाक आसतात ते पळयतात केदार मरी वाडुली म्हणटाना एक तरणाटी चेडवां वाडटात वय त्या वेळार कितें करता ताका थंयसर तांकां दवरूंक जायना आनी कित्याक थंयसर दवरता तेन्ना आमी इसाया प्रवादाच्या पुस्तकांत 7व्या अध्यायांत 14वें वाक्य इसाया प्रवादाच्या पुस्तकांत 7व्या अध्यायांत आमी 14वें वाक्य सांगल्यार थंयसर इसाया प्रवादी सांगता सर्वेस परमेश्वर आमकां एक खुना दितलो पळय एक तरणाटी स्त्री गर्भस्थ जाता ती पुताक जल्म दितली आनी ताका इम्मॅन्युएल म्हणून आपयतले कित्याक इसाया प्रवादान सांगले पयलीं आमी पळयता जाल्यार उत्पत्ती पुस्तकांत आमी पळयल्यार मोगाच्यान थंयसर कितें जाता केदाळा देवसरान येवेक नाडले देवसरान सर्पाच्या रुपार येवन येवेक हांव पाताक केलो वय देवसर येवन येवेक नाडटा केदाळा जेजू देव सर्पाक सांगता एका स्त्रिये तुझे मस्तक हांव चेंचता म्हणटा एका स्त्रिये हांव तुकाय नाश करता तशें म्हळ्यार हांव तुझे मस्तक चेंचता समजता न्हू कोंकणीन म्हजे कोंकणीन मस्तक चेंचता म्हणून देव थंयसर सांगतना आदव आनी येव चिंतात जर तर म्हजें तावन पाताक जालें वय पूण म्हजें तावन आनी एक चेडूं भुरगें जाल्यार या म्हजें ते एक भुरगो जाल्यार तो कान करता हांवें केल्या पातका खातीर त्या देवसराक तो सोडयता म्हणून ती सगळी अलर्ट आसतात मोगाच्यान ताच्या उपरांत इसाया प्रवादी हांगा सांगताने एका स्त्रिये वरवीं कितें जाता एक हांव बरी स्त्री गर्भस्थ जाता म्हणटना त्या खातीर त्या काळार कितें करतले आतां आमी कॉन्वेंटांत सिस्टर कशी आसात न्हय तशें त्या काळार तरणाट्या भुरग्यांक कितें करतले देवळांत सोडटले म्हळ्यार तांकां एक आशा मेसाया म्हज्या भुरग्याच्या गर्भांत येयचें म्हणून थोड्या तरणाट्या भुरग्यांक थंयसर देवळांत दवरले थंयसर मरी एकली जावन आसली देव आमच्या देवान कोणाक विंचले मरी एक विंचले मोगाच्यान जर तर आमी चिंतली एक देवूच तिच्या गर्भांत येयचें जाल्यार तिचें जिवन कशें आसूंक पुरो वय देव सर्ग संसाराचो रचणारान एका गर्भांत तो जागो खान घेवचें जाल्यार तिचें जिवन तितलें पवित्र आसलें तिचें जिवन देवाक मानवचें आसलें मोगाच्यान त्या खातीर तिका तें वत्तें भाग तिका मेळ्ळे गर्भांत आसतनाच आवय बापूय मागण्यार आसली तशें जाल्यार तो मागण्या सुस्पिरितान ती वाडली मोगाच्यान एक नितळ जिणेंतलें जियेलें देव कितें करता जर तर आमकां देवाचें फेवर मेळ्ळें जाल्यार देव आमचें नाट्य आमची साल देव पळोवनूच आसता टेस्ट करूनच आसता प्रत्येक जावन आमी केदळाक एक सूर्य आसतना आमचें जिवन कशें आसता आमी रागान आसतावगी आमी हंकारान आसतावगी आमकां कश्ट येतना आमी देवाक दुर्सतावगी कित्याक मरयेच्या जिणेंत खंडीत जावन तिका दूख आसलें ना खंडीत जावन दूख आसतलें कित्याक आमच्या भुरग्यांक आवय बापायच्या हातांत बरेंतन वाडयतात पळय दुसऱ्यांचे भुरगे म्हणटाना खंडीत जावन तिका थंयसर बेजार आसली जावं पुरो निराश आसली जावं पुरो तिका
तिका कष्ट बघतले जाऊन पुरो ह्या वेळार तिका खाण मेळटले आमकां कळीत ना हे पुरा समस्ये आमी चिंतीचे पडटा अशें पुरा तिका कितले कष्ट जाल्यात कोणा पूण ती त्या वेळार देवान तिका टेस्ट केला जाऊन पुरो देवाक कळीत जाले ही मरी म्हज्या उतराक गलतीमान गलतेले म्हणून एक दीस तिका हांगासर टेस्ट जाता कशें टेस्ट जाता तिका देवदूत येवन सांगता तूं गर्भस्थ जाते मोगाच्यान आमी लेविटिकसांत लेवी शास्त्र पुस्तकांत आमी पळयल्यार पोरण्या सोल्ल्यांत जर तर काजारा पयले कोणी प्रेग्नेंट जाली म्हळ्यार कितें करतले तांकां फातर उडोवन दिवशी मारतले आनी ते लॉ आसा म्हणून ते कानून आसा म्हणून मोरयेक कळीत आसा मोगाच्यान मोरयेक कित्याक पवित्र पुस्तक तांकां सकट कळीत आसा मोरयेक हांगासर कळीत आसा आपूण जर तर लग्ना पयले प्रेग्नेंट गर्भस्थ जाल्यार आपणा लोकांक कळल्यार लोक कित्याक त्या वेळार आमकां कळीत आसा जेजू मागीर अजापा करतना जेजू शिकोवन दितना फरिजेव कशे जेजू कडेन ताका कश्ट दिताले कशे ताका इन्सल्ट करताले आमकां कळीत आसा वैम तरी मरियन एका सामान्य स्त्री जर तर गर्भस्थ जाली म्हणटाना कोण म्हणे ऐका लोक पत्ये दिली लोक इम्पॉसिबल साध्य ना पूण ते सगळे कळीत आसून केदळा मरियेक देवदूत सांगता एक मेस्साय म्हळ्यार एक आतां बसलेले तूं गर्भस्थ जातले परमोन्नताची सकत तुजेर येतली आनी तूं एका पुताक प्रसूत जाली म्हणटाना मरी जर तर ती देवाची खुशी जाल्यार म्हजी खुशी म्हणून ती कितें जाता एग्री जाता मोगाच्यान ती आयकता आमी पयले काना पळयले काना शहरांत ती संपूर्ण कितें करता पत्य येता वैम देवाक म्हळ्यार जेजूक ती संपूर्ण पत्य येता खंडीत जावन ती जेजूक पत्य येताना त्या वेळार जेजू देव म्हण तिका कळीत नासलें तिने देवाचेर संपूर्ण पत्यानी घालून तिच्या पुता कडेन सांगलें आसतलें त्या खातीर गरजेचें कितें संपूर्ण देवा तें पत्यानी घालचें गरजेचें जावन आसा आमी मरयेतां ते शिकायचे हांगासर कितें करता मरी तिका करार जाल्लें कोणा कडेन करार जाल्लें तुमकां सवाल विचारना जाल्यार न्ही देता कोणा कडेन करार जाल्लें जोसेफा कडेन करार जाल्लें करार जाल्या उपरांत आमी कितें करता एक स्त्री कितें करता करार जाल्या तक्षण मागीर तिका कोणायची खबर आसना खाली तिचो नवरो माक करार जालो वय की नाही कितल्या जाणांक करार जाला कितल्या जाणांक खाजर जाला अंकलाक मात्र हात वयर केला त्या खातीर आमी करार जाल्यार आमकां संसार कसो आसता आमचो खाली आमी आमच्या मुखल्या नवऱ्या विशीं मात चिंतून आसता आमकां देवदूत न्हय एने एंजल आयल्यार आमकां खबर आसता की खंडीत जावन आमचो मांडो थंयसर आसना मोगाच्यान एक आमी कर्साचें चिंतून आसता नाजाल्यार काजाराच्या ताळेर आमी चिंतून आसता हांगासर मरयेक करार जाता करार जाल्या उपरांत देवदूत येता देवदूत पयले आयला की ना करार जाल्या उपरांत देवदूत येवन सांगता मोगाच्यान थंयसर कित्याक आमी कशें मरयेक जुजे मेळटा म्हणे एक थंयसर हिस्ट्री आसा थंयसर कितें जाता तुमगेले कळीत आसा जे खाली आमी मरी म्हण चिंतल्यार पावना मरयेची हिस्ट्री आमकां कळीत आसा जे थंयसर जोसेफ कशें मेळटा जोसेफाच्या हातांत कितें आसा जुजेच्या हातांत कितें आसा एक आणखी रॉड आसा वय मग त्या रॉडार कितें आसा काळी रॉड आसा की ना आनी एक विशेष आसा त्या रॉडार फुलां आसात की ना सांजेच्या बेतकटींत फुलां आसात मोगाच्यान सकयल कितें मलगड्यांनी केलां ते पिक्चरांनी ते बेश्टे करूंक ना तातूंत एक नीज घडीत आसा थंयसर केदळा मरयेक 13 वर्सां जाता म्हणटना थंयसर तांकां कितें करता देवळाच्या याजकाक थंयसर खबर हें जाता ताका एक सैरीक सोदूंक आसा तिका सैरीक सोदीचें जाल्यार आतां कोणाक की देव तिका थंयसर तेंकुला पवित्र पुस्तकांत ते बरोवना याजका कडेन कोणें उलयलो कितें उलयलो थंयसर आमकां सकट संगती बायबलान नात थोड्यो संगती मरये विशीं जावन ही सबार बुक्स आसात तातूंत बरयलां थंयसर कितें करता देव सांगता कशें देव कशें पयले
मोईजेच्या काळार या अब्रामाच्या काळार कशें उलयतालो तशें देव थोड्यांचे येवन ते रॉड कित्याक हातांत आसता म्हळ्यार बेतकटी कोण बोवळी जावन आसता तांच्या हातांत बेतकटी आसता थोडे देव सांगता थोड्या जाणांची बेतकटी थंयसर येवन आल्ताराक दवरूंक सांगता. बेतकटी कशी आसता जीव आसता गे ताका ती सुकोन आसता ताका जीव आसना आनी देव सांगता बेतकटी थंयसर देवाच्या महिमे मुखार दवरा. खंयच्या बेतकटी कोणाच्या बेतकटींत फुलां येतात तो जावन आसा मरियेचो जिनेस सांगाती आनी थंयसर जोसेफाच्या बेतकटी जोसेफाक देदाड दिसत्या प्रकारे तो ताका प्रायज जाली तो विडो आसलो म्हळ्यार विडो आसल्या पेक्षा आमी चिंतीचे ताका काजार जाले भुरगीं आसली जावंक पुरो देखून कंडी जावन आनी तो विडो जाल्या उपरांत परतून थंयसर ताका सैरीक सोदचे खातीर तोय ताची बेतकटी दवरता आनी देव कितें करता जोसेफाच्या बेतकटींत फुलां येवचे परी करता मोगच्यान आनी जोसेफ थंयसर मरियेक पती जावन थंयसर एंगेजमेंट जाता. एंगेजमेंट जाल्या उपरांत कितें जाता देवदूत तिका दिश्टीक पडटा समजता गे थंयसर देवदूत दिश्टीक पडून सांगता तूं गर्भस्थ जातली तुजें तें मोगच्यान जर तर मरियेक थंयसर कळीत आसा आपूण गर्भस्थ जाल्यार आपणाक फत्रावन जेवशी मारतात म्हणून ती कितें करता ती आनी तिचो देवाच्या कुशेक ती बिलकुल विरोध आसना मोगाच्यान. आमी जाल्यार तयार आसता आमी जाल्यार खंडीत तयार आसतना कित्याक आमकां कळीत आसा गर्भस्थ जाल्यार फत्रांनी जेवशी मारतात. दुसरें ऑलरेडी म्हजें एंगेजमेंट जाला आनी हांवें कशें पवित्र आत्म्यान गर्भस्थ जावचें इश्टांत कोणायकी जावन आतां पयलें कोणा मनीस जालां जाल्यार आमी पळोवन देवान ताका केला म्हाकाय देव करता. आतां कशें आमी अजब बापूर देवान ती तांकां केला तसो देव म्हाकाय अजब करता पती येता. लाजरसाक मरणांतलो उठयला तो म्हाकाय उठयता म्हणून आमकां पती येता वय की न्ही समजता की ना. पूण मरियेक कितेंच कळीत ना पूण देवदूत मरिये कडेन उलयतना मरी कितें करता तिची कुशी येस म्हणटा देवाच्या कुशेक हांव तुजी साखर न तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें जावं. कितें सांगता देवा तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं. मरियेन हर एक फावटी कोणाचें उतर आयकलें देवाच्या उतरा प्रमाणे केलें मोगाच्यान. जेजूक न्हू सांगलें बरी करूंक आमकां सांगलें आमी तशें करता आमी उणे वाचचें म्हळ्यार पवित्र पुस्तक वय कितले जाणां पवित्र पुस्तक वाचतात. पवित्र पुस्तक वाचचें जाल्यार कशें कळटा पवित्र पुस्तक तुमच्या हातांतच आसता वय कितें केल्यार मार्गांवच्या लोकांनी हांगासर चिंता आमी मागणें घेतना बायबलेक हाडना येना मोगाच्यान. एक्चुली आमी क्रिस्तांव म्हणल्या उपरांत आमच्या हातांत कितें आसाचें बायबल आसाचें. बायबल नासतना आयल्यार आमकां कळटा आमचो कितलो संबंध आसा. एटलिस्ट ओके मोबायलार मनी आतां कितें आसा मोबायलार मनी घालना आमकां पळोवचें बरी केलां पूण मोबायलाचेर आमी मागणें घेतना आमी बायबल हाडून आयल्यार मस्त बरें मोगाच्यान. आमी 1 किलो भांगर जाल्यार ओवन हाडटा ना ओवन हाडटा वो कितलो 1 किलो आसा गे वो कोंकणी बायबल जाल्यार इल्लो मनी जड आसा पूण ना तर बायबलेक 200 ग्रामी आसूं ना मोगाच्यान पूण आमकां तें हाडूंक नाका. आनी आमी बरी जावंक साध्य आसा गे मरियेचे कश्ट आमी मुखार मरिये बरी कश्ट सोसूंक आसूंक गे आमी पयलेंच सांगता देवदूता तूं सजाच्या घरा वचूं म्हज्या घरा येनाका म्हजें जावन हांव न्ही स्त्री देवान मिसून काडला आमी खंडीत सांगता मोगाच्यान. कित्याक आमकां कश्ट म्हळ्यार आमकां इल्लेशें करूंक नाका. आमकां बेसावो जाय वय सगळ्यांक आमकां बेसावो जाय मात्र जेजूच्या उतरा प्रकारे जावन मरियेन कशें म्हळ्यार देवा तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें जावं. म्हजी कुशी करिना म्हजे घरार गेल्यार निवडना म्हाका झुजेना सोडून गेल्यार नो प्रॉब्लेम. ह्या लोकांनी हांव प्रेग्नंट म्हाका जीवशी मारल्यार निवडना. कित्याक जर तर देवा तुजी खुशी जाल्यार तूं त्या पुताक त्या भुरग्याक ह्या म्हाका तूं सांबाळटाय तितल्या धैर्यान म्हळ्यार संपूर्ण भरवस संपूर्ण भवत देव मरिये थंय घालता मोगाच्यान. वो जावन आसा आमी मरिये थंय मरिये जावन
शिक्षक होऊन जाऊन आसा आमी मरयेन कशें देवाच्या उतरा प्रमाणे जावन दी म्हळ्यार बरी आमी कितें गरजे देवा तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जाव म्हणून आमकां कळीत आसा जे मोगाच्यान आमी तें करच्या बदलाक आमी सगळ्यांची उतरां पाती येता पळय मग सजाच्यानी आमकां इंग्लिश सिरप जाल्यार आमी ताच्या उतरांक आमी पाती येता आमी कितें करता अयो त्या बायल मनशान म्हाका सिरप घाला देखून आज म्हाका हे समस्या येयल्यात पळय की नाही तुमचे लागीं उलयता हेरांच्या उतरांक आमी भियेता मोगाच्यान पूण जेजूच्या उतराक मात्र आमी मोल दिना पूण मरयेन कितें केलें ती कोणाय कडेन विचारूंक वचना तिका तिच्या जावं तिची संगाती आसली कोण ना थंयसर देवाळांत याजक आसलो कितें तो सांबाळटलो तिका तिणें सांगना देव तुका इल्लो वेळ राव म्हाका याजकान लांबतान म्हाका व्हड केलां हांव ताच्या उतरा प्रमाणे पयले ताचे कडेन वचून परमिशन विचारता तशें केलें की ना केदळा देवदूत आयलो दक्षिण देवा हांव तुजी साकर न जावन आसा तुज्या शब्दा प्रमाणे तूं कितें सांगताय तुजी खुशी कितें जावन आसा ती खुशी म्हजी जावन दी म्हणून ती सांगता मोगाच्यान आमी मरयेच्या जिणेंत हे पूण आमी पयलें शिकोवंक आसा वय मग मरयेन कशें मरयेन कितें केलें तिणें जेजू कितें करता कुर्साच्या मुळांक आमी पळयता मरये थंय जेजू सांगताच रावली ती अयो जेजू तुवें राय जायचे आसलो हांवें चिंतलें तूं म्हज्या गर्भांत जल्मलो एक कोटलो राय जाताय कोणा म्हणून तिचे जेजूचे कश्ट पळोवन ती दावली की ना अखेर पर्यंत जेजू कुर्सार मेल्या उपरांत ती शिसांकी सोडून मोगाच्यान बदलाक शिसा सांगता कितें केलें तिणें पवित्र येवच्या म्हणसर ती शिसा सांगता मेळोवन मागणें करता मोगाच्यान तिणें ती मागणें सोडून केदाडय पयस वचूंक ना त्या खातीर आमी कितें करचें कितें पवित्र पुस्तकान सांगना तें आमी करूंक आसा मरयेन कितें आमकां कितें तिणें कशी वाट दाखयल्या ती आमी वाट करूंक आसा मोगाच्यान मरी अखेर पर्यंत सुबेर जावन अखेर पर्यंत कितें केलें मौन ती आसली आमी सिमेओन प्रवादी देवाळाक मरी जेजूक भेटोवंक येता आसतना थंयसर सिमेओन प्रवादी मेळटा तो सिमेओन प्रवादी तिका सांगता मरये पूत सगळ्या जाणांनी पडोवंक उठोवंक कारण जाता एक दूख एक तलवारी बरी तुजे काळीजी पक्षितले म्हणटा मोगाच्यान जल्मताना कितें जालें थंयसर राय येतात भांगर हाडटात आनी तिका सांगता आसतना तुमी आमी जर तर थंयसर लुकाच्या वांजेलांत वाचल्यार थंयसर मरयेक कितें सांगता तूं गर्भस्थ जाल्ले वांस देवदूतान तिका साप दिली पवित्रात्मा तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजेर सवळी घालतली देखून तुजे जल्माच्या भुरग्याक भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणटले म्हणून थंयसर देवदूत तिका सांगता आनी तुजी संबंदीत एलिझाबेथी आपले म्हातारे प्रायर एक पुताक गर्भस्थ जाल्या आनी तिका वन्स डे म्हणून लेखलेल्या तिका वो 6 महिनो त्याच्या पयलीं आमी वाचल्यार 30 वाक्यातून आमी वाचल्यार थंयसर 30 आनी वाक्य पळय तूं गर्भस्थ जावन एका पुताक प्रसूत जातली ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवचें तो वट्टो जातलो परमोन्नताचो पूत म्हूण ताका आपयतले ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचे राज्यस्थान सर्वस्पर ताका दितलो आनी संततीच्या संतती पर्यंत सदांच काळ राजवट चलयतलो समजता की हांगासर आमी समजूंचे जाल्यार थंयसर कशें म्हणटा देवदूत तुजो पूत दावीद कितें जावन आसलो राय जावन आसलो वय मग तुजो पुती ताच्या संततेक राय जाता म्हणटना ताणें राय जायचें आसलें वय मग ह्या संवसारांत ताणें राय जायचें आसलें राय जातना कितें जाता ताका शिंवासनार बसयचें आसलें ताच्या माथ्याक भांगराचो मुकुट घालीचें आसलें पुरा मरयेन पळयचें आसलें वय मग पळयचें आसलें की ना देवदूतान सांगल्या उपरांत देवान तशें करीचें आसलें आनी तिणें पळयचें आसलें पूण
तरी त्याच्या उपरांत ती सांगता की देवा तुवें अशें बरयलें पूण अशें जालें म्हण ती उलयता की ना मोगाचें अखेर पर्यंत देवा तुजी खुशी जावं तुवें कितें करूंक चिंतलें तें म्हज्या जिणेंत जावं दी म्हणून अखेर पर्यंत ती सोंसणीकायेन रावता मोगाचें मौनपणी रावता ती खंय सरी चड लेखाच्या चड ती उलोवंक वचना पूण आज लोक मात्र तिच्या विशयान ती मस्त उलयता वय मरिये विशयान ती मस्त उलयता पूण ती कशी जियेली जेजू खातीर तिणें कितें केलें तें आमी कोणी पळोवंक वचना त्या खातीर मोगाचें मरिये विशयान आमी मस्त शिकोवंक आसा ह्या संवसारांत जर तर जेजू उपरांत तेच्या जिणेंत कश्ट जावप तर पळयलें म्हळ्यार कोणें आमच्या मरयेन मात्र तिका ल्हानतावन गर्भस्थ जाताना कितें जालें ती बरयली गर्भस्थ ते दाडा थंयसर कानिशबारी काडूंक म्हणून तांणी आनीक गांवाक वचचें पडटा मोगाचें ती कशें वता त्या बरयली गर्भस्थीन ती एका जाग्यार पावन तिने आनीक जाग्याक वचचें त्या दाडा ती देवाक सांगना देवा तुका कळीत ना की हांव बरयली गर्भस्थीन तुका कितें म्हणी करूंक जायना घेवन ती सांगना मोगाचें ते थंय तावन बरयली गर्भस्थीन जाल्यार आतां आमकां कळीत आसा आमचें कशें थोड्यांचें जर तर आमचे विलेजांत घर आसा जाल्यार बुडे दोंगर आसल्यार आमकां चलोवंक कश्ट जाता की ना ह्या काळाचे बुडे दोंगर मोगाचें आतांचे बरी न्हय देखून लोक गोड्यांनी प्रवयतले आतां पुरा आमकां इजी जिवन आसा वय आमी गाडयेर येता आमकां प्रेग्नेंट जाल्ले म्हणटना सबार जाण आतां 9 म्हयने बेड्डात हांव सकयल देवानात मोगाचें पूण मरयेन गोड्यार वचचें पडलें तिणें रात फळाफूळ घेवचें पडलें ती खंयच्या घडये ती तयार आसली मोगाचें ते दाडे देवाक तिणें केदींच दुरसोंक ना ती मौन जावन सगळें सोसून व्हरतली आनी जेजूक जल्म दितना खंय आसली ती रवळेरांत आसली गे खंय आसली तिका खंय सरी चक्रांनी जागो मेळोवना म्हणटा देवाचें उतर मागीर एक कडेन थंयसर गर्वाचो गोठो मेळटा मोगाचें त्या दाडा तिणें पुरपुरलें की देवा तुवें कितें केलें म्हाका हांव एका ग्रस्त कुटुंबांत जल्मलें मरयेची आवय बापूय ग्रस्त जावन आसले म्हणून हिस्ट्री सांगता मोगाचें तिणें मरयेन देवाक सांगलें की म्हाका हांव ग्रस्त कुटुंबांत जल्मलें देवा तुवें दवरलो देव म्हणटाय आज म्हज्या पुताक तुजो पूत म्हणटाय तो राय म्हणून सांगताय तरी ताका जल्मोवंक एक जागो दिवना म्हणून ती पुरपुरली गे ना मोगाचें तें आमी शिकायचें आमकां ल्हान समस्या येतना आमी चिंतले जायना जाल्यार आमी देवाक कितले पुरपुरता आमी देवाक सोडना हांव मागण्याक वचना त्या खातीर मोगाचें देव कितें उलयता आमी तें करूंक आसा एक दीस एका सेवकान एका कुटुंबाक ताका एक सैरीक जाली एका अशंत देवाचें उतर दिवच्या सेवकाक एक सैरीक जाली सैरीक जातना त्या काजार जावच्या चेडवाच्या आवय कडेन सांगलें तुवें 3 वर्सां भितर कितें एक वायट घडचें आसा त्या खातीर ते तांकां बिझनेस आसलें ते बिझनेस तुज्या नांवान करूंक त्या सेवकान सांगले तक्षण त्या स्त्रियेक इतलो राग आयलो ह्या सेवकाचो हांव म्हजें दुवेकी दिना तुजें उतर आयकना म्हणून रागान उलयलो मोगाचें पूण देवाचें योजन आसल्या प्रकार सगळें जाताच आनी ताचे ह्या सेवकाचें तिच्या दुवे लागीं काजार जालें पूण आवयक हाचे कडेन मस्त राग दुवे कडेन राग कशें म्हणजे काजार कर दिता काजाराक कांय करसानी करिनात खाली काजाराक येतात आनी चलतात मोगाचें काजार जावन 3 वर्सां जाताना त्या स्त्रियेचो नवरो मरता आनी तांकां आनीक राग येता कित्याक 3 वर्सां पयल्यानच देव ह्या सेवकाद्वारे उलयता तुजें बिझनेस तुज्या नांवार कर देखून तिका करियर आसलें त्या वेळार तिणें करूंक ना तिणें कितें केलें हांगा गोवाकी तिणें होगडयले तिचे बिझनेसी होगडयले मोगाचें ताच्या उपरांत आतां तिच्या अनेक दुयेक काजार करचो वेळ आयला आनी ताका एक सैरीक सोदतना
या सेवकान परतून सांगलें त्या चेड्याकडे काजर कळिना कित्याक तो मग्न घेना त्या चेडवाक सांगलो न्हय तरी ती मात्र ताचें आयकूंक तयार ना मोगचें कित्याक हांव सांगता देव आमचे कडेन उलयतना जर मरयेन कितें केलें देवदूत उलयल्या दक्षिण तिणें केदाळे विचारूं ना तूं खंय जावन आयलय तुजो तूं थंय देवा जावन आयलाय घेवन म्हाका कशें कळटा तिणें खंयचीय सवाल घालूं ना मोगचें त्या खातीर तिच्या जिणेंत ती कितें जालें आखेर पर्यंत ती थंयसर तिचें योजन देवाचें योजन तिच्या मुखार संपूर्ण करूंक साध्य जालें कश्ट आयले एक दीस तिका एक सुखाचें जीवन मेळोंक नातलें जेजू वडलो जाल्यार कितें जालें जेजू शिकोवन दिवन आसतना जेजू खातीर कितले इनसायड तिका आयकूंक मेळ्ळें मोगचें तरी ती निमान अखेर पर्यंत मौन जावन सोंसणीकायेची जावन देवा वयर संपूर्ण भरवसो घाल्ली जावन ती जियेली मोगचें त्या खातीर आज म्हणसर सगळो संवसार पवित्र पुस्तक सांगल्या बरी तिका सदैव म्हण उलो मारतात वैम देवाचें उतर सांगता संतती जावन संतती तुका सदैव म्हण पासरतलो मोगचें त्या खातीर केदळा आमी जर तर आमी निजायकी मरयेचो मोग करता तर आमी कितें करीचें तिचे बरी निस्कळ जिणी पवित्र जिणी आमी जियेचें मोगचें न्ही आमी तिचें फेस्त करचें मागीर सोरो पिवन कालें करता घरांनी सोरो पियेता ना गोवाच्यांक हांव पळयता सगळ्यांनी मरयेचे स्टॅच्यू आसात सगळ्यांनी रोडा कडेन मरयेक स्टॅच्यू आसा ताका फुलां घालतात मात्र सगळ्या घरांनी सोरो मात्र बंद जावंक ना मोगचें वैम सोरो थंय मरयेच्या वर लागीं दवरतात गी तुमी बॉटल दिल्यार कित्याक दवरिनात आल्तरेक बॉटल दिल्यार दवरूंक तयार आसा ती कित्याक दवरूंक जायना ही कित्याक दवरना सांगा कित्याक दवरना कित्याक दवरूंक नाका बॉटल आल्तरा वयर कित्याक बॉटल दवरूंक ना हर एकल्याच्या घरा आल्तर आसा वैम आसा की ना थंयसर हांव सोऱ्याची बॉटल दिल्यार दवरूंक कित्याक दवरूंक जायना म्हळ्यार आमकां कळीत आसा तो पवित्र जागो सोरो बरो न्हय म्हूण आमकां कळीत आसा वैम पूण जेजू खंय जियेता जेजू खंय जियेता सोरो मात्र पोटाक येता आमच्यान वैम सोरो पोटाक येता कांय जाग्यांनी पोटाक संबंद ना वैम वय की न्हय म्हळ्यार हांव सांगना तुमकां आमी कितें करता कळीत नासतना करता आमी पूण आमकां केदाळ ती समजून येता म्हजें मंदीर आमची कूड आसा न्हय खाली काळजान मात्र जियेता न्हय जेजू देवाचें उतर सांगता आमची कूड कितें जावन आसा पवित्र मंदीर जावन आसा देखून आमचो जेजू आमच्या सगळ्या काळजान मात्र आसना लोक कशे चिंता हांव सोरो पियेता तोंडांतल्यान तो पोटाक वता जेजू एका काळजाच्या कोनशार आसा वैम देखून ताका संबंदीत नाम आमी चिंतचें न्हय मोगचें आमची सगळी कूड कितें जावन आसा पवित्र आमकां आयकतना राग येता जावंक पुरो वैम आतां उलयतना राग येता जावंक पुरो सिस्टर कितें उलयता आमची मर्याद काडटा ही आमी कितें मर्याद मान करून सगळी वय की न्हय सगळें करा पूण मरये बरी नितळ जिणे जिवंक आमी शिकायचे पवित्र जिणे जिवंक शिकायचे आमच्या जेजूक तिने तिच्या पुताक अखेर पर्यंत तिच्या सांगाता दवरलो तिने सांगल्या प्रयत्न केले मोगचें दवड मात्र तिका मान मेळटा शिवाय नांतर तुमी कितें केल्यार कितें जाता मरी तुमकां तुमचे खातीर विनंती करिना मोगचें समजता गे आमी चिंतचें न्हय आमची जिणी देवाक मानवल्यार मात्र तिकाय संतोष जाता मोगचें त्या खातीर आमी करचे सगळे देवाचे उतर प्रकार आसा जावंक पुरा थोडे फावटी हांगा तुमी मागण्या घेतली थंय पुरा तुमकां करूंक मन ना तरी घरांत अशें करतात जाल्यार तुमी कितें करीचें हर एकल्या खातीर मागणे करीचे आनी आमचे एनॉयंटींग आमचे थंय पवित्र आत्म्याची सकत इतलें बरोवन आसचें की ह्या सत्यांत आमचें घर बदलावन जायचें मोगचें आमी वचून आज वचून आमच्या येजमान्याक ह्या घरांत आसल्यांक आवय बापायन तांकां जोर करचें न्हय तूं कित्याक सोरो पियेताय पूण आमी जोर केल्ल्या वरवीं आमच्या उतरा वरवीं
कांयच सला ना बदलाक आमी मरिये बरी केदाळे जाता मोगाच्या मरियेची साल आमच्या थंय केदाळे येता केदाळे आमी पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन भरता मोगाच्या केदाळा कितें जाता आमच्या घरांत बदलावन येता त्या खातीर आज तुमी मरिये विशयी जर तर इल्लें आयकलें जाल्यार आमी कितें करचें तिचे बरी जावंक पयलीं आमी शिकायचें मोगाच्या समजता गे मरिये बरी जावंक आमी शिकया सोंसणीकाय जावया मौन जावया हेरां खातीर आमी मागणे करया तेदाळे कितें जाता आमी मरयेक मान केल्ल्या बरी जाता तर आमी निमाणे बेसांवांक उबे रावया